देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू समोर्तीचो अर्थ शिकयता. जेजू म्हणटा, समोर्त काडून उडोवंक हांव येवंक ना, पूण संपूर्णायेन पावूंक हांव आयलां. जेन्ना जेजू म्हणटा संपूर्णायेक पावूंक हांव आयलां, हाचो अर्थ कितें जायत? संपूर्णायेक पावूंक हांव आयलां म्हणजे ज्या कारणाक लागून हे कायदे आनी समृद्धी केलेल्यो त्यो शाराती पावूंक जेजू आयला. जेजू आयला निती खातीर वो प्रमाणीकपणा खातीर. जशें पवित्र पुस्तक म्हणटा, देवाचो मोग आनी देवा सवें मोगाची सोयरीगत हें चड गरजेचें, कारण देवान आमकां मोगान रचल्या आपलो मोग करूंक एकामेकाच्या मोगा वरवीं. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांत दिल्ली खबर आसा, म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर म्हजी खोशी पाळल्या बगर आनी हांवें करूंक फॉर्मायलां तें शाराती पावयल्ल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. जायत घडये हीं उतरां जेजूच्या मनांत आसलीं. समृद्धी वरवीं देवाचें मन आमी समजूंक जाय. समूर्त ओ कायदे मोगा खातीर केल्यात. जोरी तर कायदे ओ समूर्त मोगा जिवितार आड येता, जाल्यार समूर्त मानून कसलोच फायदो ना. समूर्त केल्या जिवीत मोगाचें करूंक, आमचें जिवीत खुशाल करूंक. समृद्धीन आमी देवाची खोशी करूंक आमकां एक दार कसो जावंक जाय. देवाचे खोशेर आड वचूंक न्हय, समूर्त मोगा जिविताचेर आड वचूंक न्हय. मोग, समजिकाय आनी काकलूट आमचें सवें आसूंक जाय. ही जावन आसा बुन्याद दैवीक जिविताची. देवाचो मोग आमी करतले जाल्यार देवाची ओळख आमकां आसूंक जाय. देवाची ओळख आमकां आसतली जाल्यार देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. देवान आमकां रचल्यांत आपली ओळख आनी मोग करूंक. आमी वळखना ताचो मोग करूंक आमी शकना. ओळख आसा ताचोच मोग आमच्यान करूंक शकता. देखून जाता तितलो वेळ आमी करूंक जाय देवाचें उतर वाचूंक. देवाचें उतर जावन आसा जिवें उतर. देवाचें उतर वाचलें जाल्यार देव आमकां हात लायतलो, देव आमकां स्पर्श करतलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी गोठाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ केलें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.